आमी गेली 10-11 वर्सां पळयतात की ह्या देशांत जे आदिवासींचे जे अत्याचार जाता अन्याय जाता हे आमी ओपनली पळयतात। सांगपाचें म्हटल्यार आतां आमी सकाळीं गव्हर्नरा मेळून मेमोरंडम दिवन ज्या गोंयांत आनी देशांत जे कांय गोश्टी चल्लेल्यो आसात त्याचे विशीं पूर्ण म्हायती दिल्ली आसा। उदाहरणां सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या देशांत एक लग्वी करपाचे आदिवासी म्हणटाचे अत्याचार जातात। मध्य प्रदेशांत पयर एका चलयेचेर सामके ब्रुटल वायट परिस्थितीचेर अत्याचार जाले आनी ओपनली आनी पब्लिकली जाले मध्य प्रदेशांत। त्याच बरोबर मणिपुरांत आमच्या बायलांचेर किंवा आदिवासीची जमनी खावपा खातीर तांकां जळप तांची घरां मोडप अशें प्रचंड प्रमाणांत चल्लेलें आसात। आनी हें देशाच्या भागांत जाता आसतना गोंयांतूय बी आमी पळयतात। हांगासर लँड इश्यू खातीर कारापुरा सारक्या गांवांत जी सालेलकर कुटुंबीय आसा तांची जमीन खावपा खातीर भाजकार आनी हे सरकार मेळून तिचेर कशे अत्याचार करतात हे आमी पळयलें आसा। त्याच बरोबर आनी वेगवेगळ्यो फॉर्स जर आमचे भुरगे किंवा आमचे आदिवासीचे भुरगे जर आपल्या अन्यायाच्या विरुद्ध किंवा आपली जमीन राखपा खातीर झगडटात किंवा आंदोलन करतात जाल्यार त्यांचेर केसीस घातल्यो वता। डॉक्टर वेळीप सारक्या मनशाक आज केपेन आपली जमीन वाडोवपा खातीर झगडटा जाल्यार तेचेर केस घातलेली आसा। त्याच बरोबर ती सालेलकर जी सालेली जर कारापुरी जाता तिचेर केसी आसा। त्याच बरोबर रुपेश वेळीपाची केसी अश्यो अनेक लोकांचेर आमच्या केसी घालून आमकां धांपपाचो प्रयत्न करतात। हे सगळे जे नॅशनल इंटरनॅशनल आनी स्टेट लेवलचे जे चल्लां ते सगळे एक म्हणल्यार एकमेव कारण आसा ते म्हणजे हांगासरल्या आदिवासी कडेन आशिल्ल्यो जमिनी। कारण ह्या सरकाराक फक्त ह्या आदिवासी जमनी जायो आनी तांकां मारून भुरकून हे करून तांचे कडल्यान जमीन कशी तरी कॅप्चर करपाचें आसा। ते खातीर ते कितें करतात तर वेगवेगळे कायदे बदलतात, जमनीचे कायदे बदलतात, टीसीपीचे कायदे बदलतात आनी ह्यो जमनी कश्यो आमचे कडल्यान वचून जे बिल्डर्स आनी भाटकार हेचे मेळून ह्यो जमनी आमच्यो काडून घेतल्यो वयतात। ताका लागून एक सादो एक एग्जांपल दिता। आमी खांडेपारा सारक्या जाग्यार जो डॅम येवपाचो आसा ऑलरेडी ते 2 वेळा ह्या 10 वर्सांत 2 वेळा गांव बुडला। पंचायत विरोध करता, गांव विरोध करता, तरी पण त्या गांवांत थंय डॅम घालतात तो ट्रायबल फंडांतल्यान घालतात। ते 100 कोटी भरून कोणाक तरी XYZ मनशाक बीजेपीच्या मनशाक ते हेल्प जावपा खातीर ते करतात। तरी आसतना थंयच्या लोकांनी एनजीटी वचून आज ती केस वेगळे भाशेन गेल्ली आसा। त्याच बरोबर मेळावली सारख्या लोकांचेर अजून परी जे आमी जमीन रायट्सा खातीर झगडटाले तर मेळावली जे लोक जे आमचे झगडटाले आदिवासी लोक झगडटाले तांचेर केसी अजून परी आसा त्यो अजून सॉर्ट आउट जाल्ली पण ना आनी ती रिटर्न टू जमीन तांकां अजून परी मेळिल्ली ना। एक बायल त्या मुवमेंटान आशिल्ली तिची ट्रान्सफर करून तिका इतले त्रास केले की तिका बाबडी भुरगीं ल्हान आशिल्ली त्या वेळार तिका त्रास केल्ले आसा। अशा प्रकारचे आदिवासींचे रायट्स काढून घेवन आणि मोठे मोठे मेगा प्रोजेक्ट हाडपा खातीर ह्यो आमच्यो जमनी एक्वायर करपाचें काम चलिल्लें आसा। भावानो 2003 आमकां एसटी स्टेटस मेळून सुद्दां ह्या समाजाचे खंयचेच प्रश्न मेळपाक शकले ना। कारण हे सरकार जे आसा ते टोटली आदिवासीच्या मूळ गोंयकाराच्या अगेन्स्ट आसा हे दिसून येता। ताका लागून आतां आमी पळयतात की लेटेस्ट जे घडामोडी जाले हे सरकार जे आता पयर प्रमोद सावंत म्हणतात की आपण आदिवासीचे लोक जे आपल्या मनात आसा आपल्या हृदयात आसा अशी मोठी मोठी भाशणां करतात पण त्याच्या सरकारान 3 ते 4 आमदार आदिवासीचे पण आदिवासी मिनिस्ट्री हाचेर दिवपाक सरकाराक आदिवासी मनशाक जाली ना। म्हणजे हाचे वयल्यान ठरता की हे सरकार खंयचेच आदिवासींचे प्रश्न किंवा आदिवासींचे प्रमोशन किंवा आदिवासीचे जे हित आसा जे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स आसा ते दिवपाक सोदिना। हाचे फुडले मेजर इश्यूज आसात ते हांव जोसेफ वाझ एडवोकेट जोसेफ वाझ हांकां विनंती करता ताणें आपले फुडले लिस्ट करचें। आयज गरज आसा लोकांच्या मुखार दवरपाक थोड्यो गोश्ट्यो ज्यो गोंयच्या आदिवासी आनी ह्या देशाच्या आदिवासी लोकांचेर जेचेर अन्याय जाता पळय त्यो पयले सुवातेर ह्या गोंयान भितर भायले लिडर येता आनी ते बीजेपीचे लिडर आसता। गोंया येता आनी ल्हान ल्हान मिटिंगे घेवन स्टेटमेंट करता। आदिवासी लोकांच्या मदें
आदिवासी आमची जी पळय कम्युनिटी आसा तेंच्या मध्ये फूट घालपाक, तेच्या मध्ये डिव्हिजन घालपाक, धर्माचो उल्लेख करता आणि क्रिस्तांव आणि हिंदू अशें म्हणून ते आमकां डिवायड करपाक सोदता आणि हो सरकार ओगीच पळयता, बीजेपीचो सरकार ओगीच पळयता. हेजेर कांयच आमी गेले फावटी आमी हेजेर निश्चित केलो तेजे उपरांत हेजेर कांय कारभारी जावंक ना, हेजेर कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना म्हणून ह्या लोक येवपाचे बंद जावंक ना. आयज जे जाग्यांनी जे आमच्या गांवांनी जे पळय आदिवासी लोक आहा, जेन्ना क्रिस्तांव आदिवासी लोक आणि हिंदू आदिवासी लोक जे एकठांय रावता त्या गांवांनी वचून हे स्टेटमेंट केल्ली आसता, ल्हानसान मिटिंगे घेवन आमकां डिवायड करपाक हे प्रयत्न चालीक आसा. आयज म्हाका तुमच्या मुखार दवरपाक जाय, लोकांच्या मुखार दवरपाक जाय आनी सांगून दिवपाक जाय, बाबा ट्रायबल the status, the identification of the tribal community depends on the constitution. Constitutionात ते राईट दिल्ले आसा आणि हे राईट जे आर्टिकलान 342 आणि 362 हितून समत ते सोंपेपणी करून दिल्ले आसा. वेर इज द क्रायटेरिया ऑफ द रिलीजन टू आयडेंटिफाय द ट्रायबल्स? हितून तो रिलीजनाचो क्रायटेरिया नाच. म्हाका दिसता जे पळय लिडर येता आनी जे स्टेटमेंट करता तेंच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा आनी जे बीजेपीचे लोक तेंच्या बरोबर आसा, जे लिडर तेंच्या बरोबर आसा, तेंच्यांनी तेंकां ट्युशन दिवपाची गरज आसा. सो कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमी चलपाची गरज आसा. आनीक म्हाका दिसता हांव ह्या सरकाराक सांगूंक सोदतां, बाब डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकाराक सांगूंक सोदतां, जे पळय असले इश्यूज आहा ते ताबडतोब ताणें हेचेर विचार करचो आनीक हे जी पळय अन्याय आमच्या ट्रायबलाची जाता ती बंद करपाक वावरपाक ताणें स्टेप मारपाची गरज आसा. दुसरी गोष्टी, आतां बीजेपीचो जो सरकार आसा गोंयांत तो उलयता, ही टॉक्स व्हॉल्यूम ह्या ट्रायबलाच्या लोकांचो विकास जावपाक जाय, तेंकां जे सवलती आसा ते मेळपाक जाय, तेंकां जे पोजिशन जे जाग्याचेर तेंकां जे संधी मेळपाक जाय ते संधी दिवपाक जाय, जावं ते जॉबाचे जावं ते दुसऱ्या स्किमीचेर ते तेंकां दिवपाक जाय म्हणून जायत्या तेंचे आतां प्रेसूय येता, तेंचे मिटिंगेय जाता आनी जे तेंचे मिनिस्टर आसा तेवूय लोकां कडेन वचून सांगता की आमी ट्रायबल लोकांचे पासत वावुरता. गोंयांत जो ट्रायबल लोक आसा तेंकां एकठांय दवरपाक आमी प्रयत्न करता. हे स्किमी ज्यो जितले लांची तेंच्यांनी केल्या ते ह्या लोकांचे पासत आहा. पूण हांव एक प्रश्न जे ह्या सरकाराक विचारपाक सोदतां, डॉक्टर प्रमोद आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक हांव विचारपाक सोदतां, जरी तर तुका इतलो ट्रायबलाचो मोग आहा जाल्यार तुवें तुज्याच सरकारान भितर गोविंद शिरोडकर गोविंद गावडे आशिल्लो जो मिनिस्टर आशिल्लो ट्रायबल मिनिस्टर ताका तुवें काडून उडयलो आनी ही आमचेर ट्रायबल लोकांचेर अन्याय जाल्ली आसा. आमचो कम्युनिटीचो लोक आतां भियेल्लो आसा की बाबा जे आमकां कितें मेळपाचें आहा, आमचें रिप्रेझेंटेशन कितें मुखार वचपाचें आहा ते आमकां वचपाक मेळचें ना. आनी एक भंय पडलेली आहा हो सरकार आमचेर विरुद्ध काम ट्रायबल लोकांचेर विरुद्ध स्टेप घेता आनी आमकां फाटीं दवरपाक सोदता. सो म्हणूनच आयज तुमच्या मुखार हांव दवरतां, जे पळय आज कितें घडटा तें आदिवासी लोकांच्या फावराक ना. ही सगळी पळय जी पळय काणयो बीजेपीचे लोक सांगता, बीजेपीचे मंत्री सांगता ते जावन आसा सगळी फकाणां आनी ते सगळे फोटो. आनी म्हाका दिसता हो एक परिचार, हो एक तांचो एक टॅक्नीक की 2027 जे इलेक्शन येतले ते इलेक्शनाक आमकां एक आश्वासन दिवप की आपल्याच्या बरोबर राव, हे सगळे तुमकां वस्तू मेळटल्यो म्हणून. पूण म्हाका दिसता बीजेपीच्या लोकांन
जेन्ना हे उलयता आसतना चिंतून उलयचे आनी जे पळय कितें ह्या ट्रायबल लोकांच्या पासत करपाक सोदता ते करून दाखयचे पयलीं आनी मागीर उलोवचे. म्हणूनच आयज म्हजो निश्चेत आसा, बीजेपीच्या सरकाराचे निश्चेत आसा, जे गोश्ट्यो जे आमकां मेळपाचे आसा ते पहिले तुम्ही करून दिया आणि आज पासून ते आमकां तुम्ही मेळून दिल ना. एक आमचे मेन जो इशू आहा तो पॉलिटिकल रिझर्वेशन आसा. ज्या पॉलिटिकल रिझर्वेशनाक लागून सगळो आख्खो गोंयचो ट्रायबल लोक वेगळ्या वेगळ्या सेक्शनाचो, जावं तो क्रिस्तांव ट्रायबल म्हणो जावं तो हिंदू ट्रायबल म्हणो, ट्रायबल गोंयचो जितलो आहा तो सगळो रस्त्यार येयलो आणि आमी ह्या सरकाराक बीजेपीच्या सरकाराक जागृत केले. तेंका आमी अलर्ट केले की ही जी रिझर्वेशन पळय आसा, जे आमचो कॉन्स्टिट्यूशनल रायट आसा ते आमकां ताबडतोब मेळोंक जाय, तितल्या वर्सां मेळोंक ना. आतां जेन्ना जेन्ना पळय ते उलयता तेन्ना ते काँग्रेसीचेर उलयता, काँग्रेसीन कित्याक करूंक ना, एणे कित्याक, हांव म्हणटा न्हू जेन्ना काँग्रेसीन करूंक ना, जो काँग्रेसीन पावल मारलेले, जे पावल मारता थंयसर तुमचे सगळे बीजेपीचे जेन्ना पळय विरोध आशिल्ले आनी ते आमकां मुखार वचपाक मेळोंक ना. 2012 सरकार तुमचो जालो तेन्ना तुम्ही पावल कित्याक मारूंक ना, तेन्ना तुम्ही ताबडतोब कित्याक करून घेवंक ना. आतां आमकां परत रस्त्यार येवचें पडले, गोंयच्या सगळे ट्रायबल लोकांक रस्त्यार येवचें पडले आनी सांगचें पडले. आतां तुम्ही 2012 सावन तुमचो सरकार आहा ते आयज पासून 20 ते 21 वर्सां जाली. तुम्ही जे पळय आमचे मांग आशिल्ली, जे रिझर्वेशनाची मांग आशिल्ली ती तुम्ही पूर्ण केलना. आणि आमी जेन्ना भायर सरले, काँग्रेस पक्ष भायर सरलो, दुसरे पक्ष भायर सरले, लोकांच्या बरोबर आमी रावले आणि तुमकां जागृत करून दिले. तरी आसतना आज पासून जे तुम्ही आश्वासन दिल्ले ते तुम्ही पूर्ण करूंक ना. सो हांव म्हणटा हो बीजेपी सरकार आमच्या ट्रायबल लोकांचो वावराचो ना आणि आमचे जे पळय मांग आहा ते पूर्ण जावपाचे ना अशें आमकां दिसून येता. जरी तर ह्या ट्रायबल लोकांचो तुमकां मोग आसा जाल्यार दाखयन दी आणि ही जे पळय ती पेंडिंग आहा ते 2027च्या पयले तुम्ही करून दी. आणि जे आतां पळय तुमचे मिनिस्ट्रीन भितर जे गोंयच्या सरकाराच्या भितर आमकां ट्रायबल कम्युनिटीक आमकां रिप्रेझेंटेशन ना, हे ताबडतोब तुम्ही रिप्रेझेंटेशन दिवपाची गरज आसा. आमचो एक मिनिस्टर थिंगा आसपाक जाय आणि जे ट्रायबल जी मिनिस्ट्री आसा ती ट्रायबल आमदाराकडे उरपाक जाय, ट्रायबल मिनिस्टराकडे ट्रायबल आमदाराक मिनिस्टर कडून ती ट्रायबल मिनिस्ट्री दिवपाक जाय. चंदा वेळी हांव बीजेपी एकूय विचारपाक सोदतां की आज आमची एसटीचो एकमेव जो हो आसलो मिनिस्टर ताका आज काडलो. आज ते डिक्लेअर केला की बाबा ह्या मिनिस्टरान काडले कित्याक, हे कितें चूक केला. हे आमकां एसटी लोकांक सांगपाक जाय आसलें की हो मिनिस्टर बाबा फेल. कितें आज पर्यंत कितले दीस जाले की म्हयनो दिलो की ह्या मिनिस्टर बाबा गोष्टी केली त्या खातीर हे काडला. आज पर्यंत काय चालला की पोस्ट जो आता मिनिस्टर एकूच मिनिस्टर आसलो, 2 मिनिस्टर जाल्ले किंवा 3 मिनिस्टर जाल्ले, एकमेव जो एसटी मिनिस्टर आसलो तातूंत काडून उडयला आनी सांगता की एसटी आमी अशें दिला तशें दिता, पूण स्वता एकूच मिनिस्टर तातूंत काडून उडयला. की आज रिजर्वेशन जे आसा त्या प्रमाणे 4 एसटी जे आसा आमकां एमएलएक मेळटात, पूण सरकार सांगता की आज करता फायल करता पर करता. आज गोंयांत बीजेपी सरकार आसा, दिल्ली पार्लमेंटान तिका मेजॉरिटी आसा, मागीर आमची राज्यसभा मेजॉरिटी आसा, कित्याक आमकां मेळना. नोटबंदी जी आसा एकच राज्यान नोटबंदी केली सरकारान, कायदो पास केलो आनी आज रिजर्वेशन करपा खातीर तुमचे कडेन कायदो ना थंय, तकले म्हणून दिल्ली वचपाक जाय ना. तिनी कडेन सरकार तुमची आसा, कित्याक जायना. हांव बीजेपी जाता कित्याक जायना, हो अन्याय न्हू आमचे थंय. आमच्या एसटी समाजाचो अन्याय आनी मुद्दम करता की एसटी सरकाराक हे जे आसा कितें ह्या कितें रिजर्वेशन न मेळपाक करता. दुसरी पॉयंट की आमची जी एसटी आसा दर्ज जो आसा हो आमी बीजेपीन दिला अशें प्रत्येक कडेन उलयतात. खंयचे मिटींग केला आज पेपराचेर तुमगेल्या प्रभाकर गांवकर स्टेटमेंट आसा
की आम्ही हे बीजेपीन आमगे एसटी दिला हांव सांगू सोदता बीजेपीन आमगे एसटी दिला की जेन्ना आमगे एसटी जेन्ना आमकां जाय म्हणून आमी सगळी गांवागांवान भोंवले प्रत्येक गांवागांवान वचून मिटींग घेतल्यो नंतर आमी हांगा आझाद मैदानाचेर मोर्चा काडलो मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेसून हांवें पसंत केलें तेजी नंतर सरकाराक जाग येयली आमी जेन्ना मोर्चा काडलो मिटींग घेतल्यो तेन्ना सरकाराक जाग येयली की ह्या एसटी लोकांक भितर दिवपाक जाय नंतर हे बील जें आसा गोवा विधानसभेक गेलें विधानसभेच्यान दिल्ली पार्लमेंटाक गेलें हे दोन्ही कडेन मेजॉरिटी बीजेपी जाल्ली पूण जेन्ना बील राज्यसभेक गेलें ते राज्यसभेक मेजॉरिटी बीजेपी जाल्लेली फुल्ली मेजॉरिटी आहा ती काँग्रेसची आहली आनी काँग्रेसचें तें बील जें आसा हें बंद दवरपाक जातालें कितें पास करना आसतना तशें भायर उडोवपाक जातालें आनी तें बील पास करना जाल्लें आज एसटी गोंयांत दर्जो मेळ्ळो की फूल सांगता की आमकां तो दर्जो मेळ्ळा की राज्यसभेचो अप्पर हावस जे की राज्यसभेक पास जाता हो कायद्यान रुपांतर जाता की काय आमकां जे एसटी दर्जो मेळ्ळा हे काँग्रेसी मुळेच मेळ्ळा हे बीजेपी मुळे न्हू कितें आनी आमी रस्त्यार येयले म्हणून आमकां मेळ्ळा आनी खूब काम तो मेळ्ळा हेणी आमकां बीजेपी दिला येवचें आमचे फुड्यान की जे कोण लिडर जे आसा तेंच्या फुड्यान येवचें की डिबेट जावं द्या तुमी डिबेट जावची की एसटी जो दर्जो आसा आमी बीजेपीन दिल म्हणून हे आमचे फुडें जे लोकल जे सुरवातीक जे कोण एसटी मेळोवपा खातीर जे आसले लोक ते येवचे हे खंयच्याय लिडर आमचे जे बीजेपीचे लिडर जे आसात कितें आमचो तवडकर एकट्यान आमी एसटी खातीर पळोवनूच नासले एकूय मनीस लिडर येत नासले बीजेपी कडेन जे एसटीचे लोक आसात ती आमचो दर्जो मेळोवपा खातीर आमी सिंपल लोक जे आसा गांवांनी पळोवन एसटी दर्जो मेळ्ळा आनी तेजे मुळे आमकां मेळ्ळा की ह्या बीजेपी लोकांनी आनी बीजेपीन आमकां दिला प्रश्न विचारला ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्ट्री एकटे लोकांक आमदाराक दिता हय खरें आमचे ह्यात पळय खंयचेंय गव्हर्मेंट आसतलें तेतून गव्हर्मेंट आसतलें न्ही त्या गव्हर्मेंटान एसटी आमदार आसा न्ही आतां गोवा सरकारान 4 एसटी आमदार आसात अजून पर्यंत एसटीचो पोर्टफोलियो ताका कित्याक दिवना बरें आतां जर एका एसटीच्या एका मनशाक काडलो तर न्यू एसटीचो मिनिस्टर करून ती एसटी खातीर ताका दियात न्ही म्हणजे जे करून ज्यो आमचे इश्यू आसात म्हणजे फॉर एग्जांपल कॉन्स्टिट्युशनल रायट जे आसा कसले म्हटल्यार की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागीर टीएसपीचो ट्रायबल सप्लायन अंडर फंड येता शेड्यूल एरिया मागीर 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 जो हे आसात बॅकलॉग आसा भरपाचो ते आनी जे फॉरेस्ट रायट्स आसात हे सगळे ट्रायबल मिनिस्ट्रीचे अंडर येतात म्हणजे फॉरेस्ट रायट म्हणना ट्रायबल सप्लायन म्हणना ते शेड्यूल एरिया डिक्लेअर केले शिवाय ट्रायबल एडवायझरी कमिटी करता गेली 12 वर्सां जाली 2003 आमकां रिकॉग्नायज एडवायझरी कमिटी सरकारान काडली ना म्हणजे सरकारान कमिटीच काडूंक ना जाल्यार सगळ्यो चाली करतले अशी ह्या परिस्थिती ह्या सरकाराची आसा आनी फक्त वेगवेगळे कायदे हाडटात आनी लॉलीपॉप दाखयतात लॅपटॉप वाटपाचे अरे ते प्रोविजन आसा टीएसपीचो फंड 12% म्हणजे जवळ जवळ 2500 कोटी रुपये मेळटा सेंट्रलचो फंड ह्या गव्हर्मेंटान 500 कोटी ते 200-300 कोटी मॅक्झिमम वापरता तो बी वापरता दोडो बांदपाक जो फंड आसा सारकी कित्याक आसता तो फंड तो ते हेल्थ एज्युकेशन सॅनिटेशन हावजींग हे सरकाराचे हितून मेन्शन केल्ले आसा खंय वापरपाचो तो हे वापरकारांक ते दोडो बांदपाक वापरतात अशा प्रकारचो मिसयूज फंडाचो चल्लेलो आसा म्हणून तो ट्रायबलूच मिनिस्टर कित्याक बरो की जणे करून ताका तितली थोडी हे आपली तो बुद्धी वापरतो आनी करतलो म्हणून तुमकां दिसना तुमचे मध्ये युनिटी ना म्हणून अशें जाता म्हणून कित्याक एक पॉलिटिकल पार्टी एक उमके सपोर्ट करता दुसरी पॉलिटिकल पार्टी आनीक कोण सपोर्ट करता आनी एकामेकाचेर मागीर हें करता ताका लागून तुमकां दिसना हें तुमकां मेळना म्हणून सी वेगळे वेगळे पार्टीचो आयडियोलॉजी आसता आनीक इट्स अ पॉलिटिकल इशू सो हर पार्टीक आपलो आपले विंग्सांतलो आपले हितूलो आयडियोलॉजींतलो पॉलिटिकली हितून आसपाक जाय अशें सगळे पार्टीक दिसता पूण जेन्ना पळय ट्रायबलाचो इशू येता तेन्ना त्या हुंचेच पार्टीक आसो आमी सगळे एकूच आसता आमी सगळे बराबर आसता आतां पयलें आसलें फाटीं आंदोलन जालें सगळे पार्टीचे एकठांय आशिल्ले आमी सगळे एकठांय येवन ते खंयचेच पार्टीचे खंयचेच आयडियोलॉजी जावन सगळे एकठांय येवन आमी सरकार जो सरकार आसा ते सरकाराच्या मुखार मुड्डो मारला हितून काँग्रेसीनी वांटो घेतलो दुसरे पार्टीनी वांटो घेतलो सगळ्यांनी भाग घेतलो सो दॅट इज नो साज्य आमचे भितर डिविजन ना
पूण आतां सध्या फूट घालपाचो कितें यत्न चल्ला आतां सध्या आमी जो फाटले दीस पळोवंक गेला ते एसटी समाजा भितर गोविंद गावडे भायर काडपाचे आनी सध्या कितें येता सरकारा कडल्यान कितें फूट घालपाचो यत्न तो चल्ला कोणाक भायर काडप ते म्हणप तेंचो पार्टीचो कोणाक भायर काडप आनी कोणाक भितर धरप हे सरकाराचो विशय आसा. आमचो विशय आसा कम्युनिटी म्हणून की आमचे जे रायट्स आसात आनी जो समाजाचे अत्याचार जातात ते सरकारान पळोवपाचें आसता. जे खंयचेय सरकार आसत, आज बीजेपी आसत, फाल्यां काँग्रेस आसतले, तर त्या सरकारने पळोवपाची गरज आसा. पूण सरकार हे सामकें हे आसा, निश्काळजी आसा, तांकां सेन्सूच नाशिल्ल्या भशेन एक्ट करतात. हे आमकां वायट दिसता की बायल बाबडी 3 दीस पावसान भिजून एजिटेशन कोणी तरी दखल घेतली ना आपल्या जमनी खातीर. ते घरापुरच्यो गोष्टीचे विशय आसा, मेळावळीचो आसा, खाणेपारचो आसा. त्या डॉक्टर रवींद्र समीर वेळीपार अननेसरी भितर घातलेलो आसा. ही जो डॉक्टर तो प्रॅक्टिशनर आनी तो आपल्या समाजाच्या हिता खातीर झगडटा तेजेर केसी घालून ताका अडकून दवरलेलो आसा. म्हणजे दॅट मिन्स ते कितें करपाक सोदता, तो भंय घालतात की तुवें खंयचो तुमचो इश्यू हायलायट करप ना. कारण जो एज्युकेटेड जालो, जो ताका ज्ञान आयलें की तो आपलो इश्यू रेज करतलो, तेजो प्रायमरी रायट्स आसा ते. पूण हे प्रायमरी रायट्स डिप्राय करपा खातीर बीजेपी वावरता. आता असेंब्लीची पार्टी ह्या बाबतींत पॉलिटिकल रिझर्वेशनच्या बाबतींत आनी खास करून तुमी म्हणलें गोविंद गावडेच्या बाबतींत इश्यू रेज करतले. हय, आमी फाटले असेंब्लीन आमचे एलओपी आसात आनी बाकीचो आमदार आशिल्लो अल्टनान हो विशय असेंब्लीन रेज केल्लो आसा. त्याच बरोबर आतांय आमी आमचे मेमोरंडम ताका फॉरवर्ड केलें काल हांवें की आमचे एलओपी की हो आमचे इश्यू टील पेंडींग आसात ते काडात म्हणून. डेफिनेटली आमची पार्टी एलओपी आसा तो डेफिनेटली काडटलो, कारण कालूच हांवें ताका फॉरवर्ड करून दवरलेलो आसा. जो मेमोरंडम आमी आज गव्हर्नराक दिला आनी कलेक्टराक दिला तो. सेकंड मिनिटान आमची एसटी जे आसा तितले पट्टे रिजर्वेशना प्रमाणे 3000 पोस्ट जे आसात एसटी आज पर्यंत वेकंट आसात. कितें आज पर्यंत ते भरली नात. सरकार जर आज बीजेपी सरकार जर आमी एसटी लोकांची जर अशी दया मया करता म्हणटा जाल्यार 3000 पोस्ट आज पर्यंत कित्याक भरनात, कित्याक वेकंट दवरल्या? अन्याय आमची सरकार आमची एसटी समाजाचे.